good afternoon my dear YouTube family. तर कशी हाय तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी नी बरी आसतली म्हणून. आणि आजचो व्लॉग नी हांव स्टार्ट करता कुकिंगसान आणि हाफ प्रोसेस म्हाजे नी ऑलरेडी जाला. म्हणल्यार ऑनियन टोमॅटोज हांवें फ्राय करून मॅरिनेटेड चिकन नी तितून सोडला आणि ताका बरें मिक्स करून घेता. तुमकां कळ्ळां आसतलें गोडेक हांव कितें करूंक लागला तें. एक्चुली हांव करूंक लागला चिकन शाकुटी. आज सॅटर्डे स्पेशल चिकन शाकुटी खाया म्हणलें ते तुमकां दाखयता लागींसान. ओके, चिकन नी बरें मॅरिनेट जाला म्हाजें. म्हणल्यार 1 hour ताका हांवें मॅरिनेट केलेलें जिंजर गार्लीक लेमन ज्यूस आनी कोरिएंडर घालून आनी तें बरें न्ही आतां मॅरिनेट जाला तें. आनी हें जाता मुसोर न्ही हांव हो मसालो आहा चोय शाकुटीचो तो न्ही ग्रायंड करून काडटा. म्हणल्यार हांवें ताका न्ही बरो भाजून काडला तें. गाईज चिकन शिजता आसतना न्ही थोडो टायम जालो तर चेया आतां चिकन खंय पावला तें. वाव, म्हाजें चिकन न्ही बरें शिजूंक लागलां चेय. आनी हितून न्ही हांवें उदीक बिदीक कांय घालूंक ना. म्हणल्यार चिकनाचें उदीक आहा तें तितूनच शिजूंक लागला. आनी वास न्ही बरो सुटला. म्हणल्यार कोरिएंडर घालून हांवें मॅरिनेट केलेलें न्ही चिकन तर बरो वास सुटला आख्खे घराक. आनी हें आतां थोडें आनी जावंक जाय तेन्ना मुसोर म्हाजो मसालोय न्ही ग्रायंड करून हांव रेडी करता. ते हिंगा म्हाजो मसालो न्ही रेडी जावंक लागला. आनी हो ग्रायंडर आहा हो बरो हेल्पफूल म्हाका. खंयचोय मसालो घालून दी बरो वांटून येता. म्हणल्यार हो खंयचो जाणा न्यूट्रिबुलेट्स हे दिसता आसतलें न्ही तुमकां. हितून न्ही म्हाका त्रास जायना मसालो वांटूंक. म्हणल्यार खंयचोय मसालो आसून दी बरो फायन जावन येता. पूण आज न्ही हांव फायन करपाचें ना. म्हणल्यार शाकुटीचो मसालो आहा न्ही हांव मातशें अशें न्ही दाटूच दवरपाचो आहा. ओके, तर हिंगा म्हाजो मसालो जाता आनी एक सायडीक न्ही म्हणजे थिंगा चिकनूय बरें शिजूंक लागला हें दिसता आसतलें न्ही तुमकां. तें बरें शिजूंक लागलां आनी हिंगा म्हाजो मसालोय न्ही रेडी जालो. आनी आतां सारकें घालया म्हणटा आमचो मसालो आमच्या चिकनान. ओके, चेय चिकन शिजलें आनी आतां घालया हितून मसालो. आनी मसालोय न्ही तुमकां दाखयता कितलो बरो कलर येयला आमच्या मसाल्याक. चेय बरो दिसता न्ही. आनी मातसो मोठोच दवरला तेका हांवें. तर घालया म्हणटा आमचो मसालो चिकनान. घायलो आनी आतां घालून न्ही एका दिता एक बरो मिक्स. आनी मिक्स केल्या उपरांत चयता हितून कितलें उदीक घालपाचें तें हिसपान घालता. आनी घालून न्ही धांकून तेका बरें शिजूंक दिता. आमचो मसालोय बरो शिजूंक जाय न्ही चिकनाचे बराबर म्हणून. तर मसाल्याच्या जारानूच न्ही थोडें उदीक घायलें आनी हालोवन न्ही हितून घालता. आनी घालून न्ही चयता म्हाका कितलें दाट आनी कितलें हें जाय तें. आनी त्या हिसपान न्ही कन्सिस्टन्सी हेजी एडजस्ट कोत्ता म्हाका दिसता. आनी थोडें उदीक न्ही हितून लागतलें गायज. तर चयता आनी जाय जाल्यार घालता. आनी घालून स्लो गॅसीर न्ही बरें शिजूंक दिता आमचें चिकन शाकुटी. आनी हिंगा एक सायडीक म्हाजी चिकन शाकुटी जाता मुसोर दुसऱ्या सायडीक न्ही आमचें प्लेन रायसूय जावंक लागलें गायज तें. तो रायसाकूय न्ही स्लो करून दमार दवरता. आनी हिंगा आमची शाकुटी आनी मातशी शिजूंक जाय आनी मागीर दॅट्स इट, शाकुटी इज रेडी म्हणपाचें. तर म्हाजी चिकन शाकुटी इज फायनली रेडी गायज. आनी हांवें न्ही गॅस बंद केला तरी पसून न्ही मातशें सिमर जावंक लागला तें. आनी आतां घालता हितून हांव चॉप्ड कोरिएंडर लिव्स. आनी कोरिएंडर लिव्स घालता तशें न्ही हेजो कलर इतलो बरो दिसूंक लागला जाणा. आनी तुमकां कशें दिसूंक लागला म्हाका कॉमेंट करून सांगाय. ओके, तुमी कॉमेंट कोत्ताय न्ही तें वाचून म्हाका बरें लागता जाणा. आनी म्हाका आनी मोटिवेशन मेळटा. तर अशेंच म्हाका मोटिवेट करीत रावाय. हॅलो अँड गुड आफ्टरनून माय यूट्यूब फॅमिली. तर कशी हाय तुमी? आय होप तुमी सगळीं न्ही बरी आसतली म्हणून. आनी आतां जावंक लागलाय आफ्टरनून. म्हणल्यार कितले जाणा 3:30 जावंक लागलाय. या 3:35 अशी जालाय. आनी स्टिफन गेला भायर. म्हणल्यार लायक ऑलवेज स्टिशाक हाडूंक. म्हणल्यार आज फ्रायडे न्ही म्हणल्यार सॅटर्डे. आज सॅटर्डे न्ही तर तो सॅटर्डेक वयता ह्या टायमार स्टिशाक हाडूंक. आनी आमचे पल आहाचे तेंय गेला आपल्या फ्रेंडाचे बरोबर आज हँगआउट करूंक. म्हणल्यार ते केन्ना न्ही अशें 1-2 मंथान न्ही एक पाटी अशें वयता आपल्या फ्रेंडाचे बरोबर. म्हणल्यार ऑन सॅटर्डे हँगआउट करूंक. सो ते गेला आपल्या फ्रेंडा कडेन. म्हणल्यार फ्रेंडाचे बाराबोर. म्हणल्यार भायरूच अशें भोंवताय तेमी अशें कोस्तान वयताय. थिंगा मातशें अशें टायमपास कोत्ताय मातशें शिकताय फ्रेंडां. आनी मागीर येतले ते आतां थोड्या टायमान. आनी हांव थंय तुमच्या सामकार हा बसून. म्हणल्यार रांदप बिंदप केलें तुमकां दाखयलां न्ही हांवें. यम्मी चिकन शाकुटी केला ती. आनी आतां आमची वाट चयता. म्हणल्यार पल तर येतले आपलें खावन पिवन तेजें टेंशन ना. आनी स्टिशा आनी स्टिफनाचे वाट चयता हांव. म्हणल्यार तेमी येयले उपरांत न्ही जेया म्हणलें. आनी लागला बरीच भूक गायज म्हाका. सकाळीं न्ही हांवें कितें खायलेलें टोस्ट खायलेलें. टोस्ट एंड टी. तर आतां बरीच भूक लागला. आनी थंडी न्ही अजून हा थोडी. तर तितून कामाय जायनाय. म्हणल्यार सोडसोळी तशी कामां कोत्ताय तशें जायना. पूण स्लो करून न्ही करूंक पडटा. आनी कितें करपाचें.
आणि देखून आज किचन आमी क्लीन करूंक सोदलेलें तर तेंय न्ही स्कीप केलो प्लॅन म्हणल्यार स्टिफनाकूय थंडी खोंकली हा आनी म्हाकाय हे लास्ट वीक हांवें नाक्को आनी गुडी घेवनूच कामाक वचून येयला तर मातशें न्ही विकेंडान रेस्ट करुया म्हणलें ना विकेंडानूय हेडेक घेयले न्ही ते क्लिनिंगाची हे ते मागीर रेस्ट आनी केन्ना मेळपाचें म्हणून विकेंडान रेस्ट करुया म्हणल्यार बेसीक कितें क्लिनींग आहा तें केलें वॅक्युमींग हें तें आनी तें डीप क्लिनींग न्ही स्कीप केलां मागीर चोया आतां क्रिसमसाक न्ही जाय तो टायम आहा पयलींच इतले बेगीन कित्याक स्ट्रेस घेवंक जाय न्ही बेश्टेच तेका लागून आनी म्हाका न्ही करूंक जाय आसलेली मटन शाकुती पूण तुमकां खबर हांवें पयलीं सांगलां न्ही आमचे स्टिशा ते खायना मटन आनी दुसरे खंयचेय मांस न्ही खायना ते एक्सेप्ट चिकन देखून चिकन शाकोती करूंक पडली तर आमकां जायते फावटी अशें जाता म्हणल्यार मटन खावपाचें हें जाता रूच येता आनी करूंक मेळना तर चिकनचे रूच येताय आमी परतून आनी आमचे प्लांट्स हे हा हिंगा बरे फ्लरिश जावंक लागलाय बाय गॉड्स ग्रेस ओके आनी ते आतां कितली 3:40 जावंक लागलाय म्हणल्यार उलयता 5 मिनीट जाले हिंगाच आनी तुमी चिंतली एमी कितले लेट जेयताय म्हणून म्हणल्यार कितें जाणा गायस म्हणल्यार सॅटर्डे न्ही सॅटर्डेक आमी सगळीं चिल मोडान आसताय सुसेगात उठया सुसेगात आपलें सगळें करुया सुसेगात रांदया न्हावया धुया आनी मागीर सुसेगात जेया आतां एमी येतली न्ही तर जेयतली काडोकूय जावंक येयला ते गायस आमचें लंच जावंक ना आनी हिंगा काळोकूय जावंक येयला तसले खबरो तर आतां एमी येताय मुसूर न्ही टी व्ही हांव चेयता कितें बरें कितें येता जाल्यार आनी मातशें टायमपास कोत्ता आनी मेळटा तुमकां आनी म्हाज्या लास्ट व्लॉगान न्ही कोणें कॉमेंट घायलेलें की तूं उलयताचें तेन्ना अशें दिसता की तूं न्ही आमचें चड क्लोज आहा म्हणून तर न्ही सारकें गायस म्हणल्यार न्ही हांव उलयताचें तेन्ना हांव हेंच फिलींग दवरून उलयता की तुमी न्ही म्हाजे क्लोज आहाय म्हणून जस्ट एक व्ह्युअर ओ एक सबस्क्रायबर आहाय म्हणून हांव तुमचे कडेन तशें उलयना हांव न्ही अशें पर्सनल टचान तुमचे कडेन उलोवंक सोदता तर तेका लागून न्ही तुमकां अशें फील जाता आसतलें आनी म्हाकाय न्ही तेशेंच फील जाता की तुमी न्ही म्हाजी आपली आहाय म्हणून आनी त्याच हिसपान न्ही हांव तुमचे कडेन अशें उक्तें जावन उलयता अशें फॉर्मली उलोवंक वचना ओके आनी आतां उजवाड आसलेलो न्ही म्हाजें तोंड उजवाडलेलें अशें दिसतालें आतां तें काळोख दिसूंक लागला म्हणल्यार काळोख जावंक लागला आतां लायट पेटूंक पडटली ओके तर आतां लायट पेटया म्हणटा टायम जालो लायट पेटोवपाचो म्हणल्यार 4 देखून जावंक नाय तरी पसून आनी अशें आमचे शाकुती कोडे तुमकांय दाखोवया म्हणलें ओके से गायज दिसता की ना बरी हां मातशें न्ही तुमकां हालोवन दाखयता बरी यम्मी जाला ती मातशें अशें टेस्ट केलेलो हांवें आनी चोवन बी कोट्टा न्ही बरी जाला आनी हिंगा आहा आमचें रायस प्लेन रायस म्हणल्यार पयलीं कितें चिंतलें जाणा हांवें प्लाव कोत्ता म्हणून शाकुतीचे बराबर मागीर न्ही चिंतलें आसूं म्हणून आज मन ना प्लाव बी न्ही करपाचो आज बेश्टें न्ही प्लेन रायसूच करून खाया म्हणून प्लेन रायसीचे बराबर बी न्ही शाकुती बरी लागता म्हणून आनी हिंगाच हे तुमकां हिंगासल्यान दाखयता आमचे फ्रंट सायडीचो व्यू अरावंड 4 o'clock इन दी इवनिंग आतां मातशें रावंड काडूंक जातलोच हे स्काय न्ही हे जावंक येयला डार्क Hello guys, how are you? म्हाका कितें दाखयता गो That's very strange because I'm starting a vlog today. वय So what are we doing now? So we are going to have our lunch. And what did you What's make? special? You show? So mom made chicken shakuti, right? Chicken shakuti. Savory, yummy zala. Yeah, it looks nice. We're having this Now you haven't tell me how it tastes, okay? Yeah, I will. It looks nice too. चल जेया ओके वाटता तुका Okay. तर गाईज माझ्या पोटाक न्ही बरीच भूक लागूंक लागला आनी हांव तेमकां लागून रावलेली आनी आतां येयले एमी तर आतां जेया म्हणलें ओके You should have eaten. Why did you wait? ना if you're म्हाका एकलोय hungry? जेवंक न्ही बरें लागना म्हणून रावलेलें No, but if you're so hungry, because you know we were going to get late It's okay. today. That's enough. Yeah. ना Yeah. टिशाक न्ही बरो पीस सोदून घालूंक पडटा गाईज लेग पीस जाय गो तुका No, I don't have leg. तेका लेग पीसूय बरें लागना तेका न्ही आनी तेका अशें बोन आसलेले पीसूय बरें लागनाय म्हणल्यार बरो असो मासाचो पीस जाय तेका हो घालू न्ही Yeah. That's fine. ओके चय असले पीस बरें लागताय Yeah. देखून चड करून न्ही
हांव बोनलेस करूंक सोदता. शाकुती हाचे ती विथ बोनूच करूंक पडटा म्हणून. That's it. टिफनान काल ऑरेंज हाडलाय न्ही, सगळे सुकलेले निकडूंक वांगलाय. ऑरेंज नाही ना, आणि हांवें भितर वचून चोवन येयलो थिंगा भितर तेंगे आसता न्हू बरयले, पूण ते दुसरे आहाय ते टेंडरीन्स ते बरें लागले, ते हायना न्हू. आणि केन्ना केन्ना न्ही होय हॅलो सांग वांगला ते. गुड इवनिंग गायज, कशी आहाय तुमी? आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली. सॉरी मातशे आवाज मातशे बसलेलो आहा म्हणटा, थंडी जाला न्हू सगळ्यांक. आणि हे आणि पल गेला आपल्या फ्रेंडा बरोबर आउटिंग करपाक. चांगलें तेय चांगलें. म्हाका खबर नासली ना. हय 5 येतले हय ते. फोन केलेलो हांवें तेका खंय हा म्हणून कोस्तान हा हय. कोस्ताना होय. क्लिनिंग करपाचें आसलेलें ते बंद केलें. म्हळ्यार तुकाय बरें ना, तूय मातसो डावन हा. ना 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 डावन ना म्हण न्हू, आतां जेन मातशें अप जालो म्हणटा. पूण जेवण अप जाला ते सारकें, पूण भायर सेनी डावन जाला आनी काळोख जाल्यार न्ही मागीर आनी ते ब्लिनिंगाचे मूड येयना म्हाका जाल्यार येयना. आनी वो न्ही सांगतालो म्हणल्यार स्टिफन सांगतालो चल आतां क्लिनींग करुया हूंय जेवन बीन. हांवें सांगलें ना रे बाबा म्हाजें जावपाचें ना म्हणल्यार वय फाल्यां बिजी आहा तें सारकें, पूण मागीर करूंक जाता. आतां क्रिसमसाक टायम हा न्ही तर मागीर केन्ना करुया. आनी हे चेडूसे एका येयली न्हीद जेवन. वाट्यात म्हणटा. हय हय पयल्या पुरो मातशें याद पडपाक. पण दाड आसला. इट्स नॉट माय लॅप इज देयर ओन्ली. तू लॅप हुया ते लॅपा उशाचे बसला, म्हणजे लॅपाचे पूण उशा तो लॅपाचेर हा न्ही. धाकटे भुरग्या मातशी करता का. Dad, you watched Stranger Things. Which one? New season came out. शाकोती बरी आसली म्हणटा, चिकन बरें सॉफ्ट जाल्लें बरें. म्हणल्यार हांवें लेमन कोरिएंडर आनी जिंजर गार्लीक हे चारय वस्तू न्ही वांटलेले आनी ताका बरें लायले हांवें. कशें लागले? ताकाय बरें लागले सांगताले ते. बरें लागले. Yeah, it was nice. खंयची मुवी चोवंक जाय गो तुका? खंयची? नेटफ्लिक्सार? या लेट्स वॉच वन मूवी चल. तर गायज आता डिसायडेड जाला की न्ही एक बरे मुवी चोवन काडटाय म्हणून. बरें आमचे न्ही हे एन्जॉय कोत्ताय इवनिंग. म्हणल्यार आतां जालें 4:45. Yeah, let's watch movie. वय Come on. वय लेट्स एन्जॉय आवर फॅमिली टायम न्ही गो. वय आनी आतां पली येतले थोड्या टायमान. शी विल ऑल्सो जॉईन विथ अस. तर चलाय गायज तुमकां मेळटाय मागीर. ओके बाय. तर गायज आतां जाले 10 म्हणल्यार 10 जावन 10 मिनटां जालाय दिसताय न्ही तुमकां फाटल्यान टायम. तर आतां मातशें रावन कोत्तले आमचो डिनर. म्हणल्यार सांजेर न्ही आमी एक बरी मुवी सोडून काडले. तुमकां सांगलेली न्ही हांवें मुवी चयताय म्हणून. तर एक बरी मुवी सोदून न्ही चयली. म्हणल्यार तेजी जाणा शाकाची अंडर पॅरीस म्हणून कितें नांव आसलेलें तेजें. आनी बरी आसलेली ती टायमपास अशी. आनी स्टिफन हाचे अर्दी मुवी चयता चयता थिंगाच न्हिदलो सोफाचेर. आनी हांवें आनी स्टिशान आख्खी मुवी चोवन काडली. आनी मागीर तेजे उपरांत धाकटीशी एक नॅप घेयले आनी कॉफी बिफी पिवन बसले मागीर एडिटिंगाक. आनी स्टिफन उठून न्ही मागीर आजदान वचून येयलो. आनी कितें घेवन येयला जाणा आजदासान ते तुमकां दाखयता. पाव म्हणल्यार शाकुती केला न्ही आज, तो ताका सांगलें हांवें पाव घेवन यो म्हणून. आज म्हाका न्ही शाकुतीचे बरोबर पाव खावपाचें मन करूंक लागला फॉर डिनर. तर तो घेवन येयला 2 पॅकेट. आनी आतां एन्जॉय कोत्ताय शाकुती आनी आमचो पाव. ओके. आनी कोणाक शाकुती विथ पाव बरें लागता न्ही म्हाका कमेंट करून सांगाय. ओके. आनी चलाय आतां जेयताय आनी न्हिदताय. आनी म्हळ्यार फाल्यां सकाळीं बेगीन उठूंक जाय. म्हणल्यार फाल्यां मातशें बेगीन वचूंक जाय आमकां मिसाचे पयलीं मातशें ते क्रिसमस बाजार आहाचे थिंगा मातशें हेल्प करुया म्हणलें तेमकां. आनी देखून न्ही आमी डिसायड केल्यार मातशें बेगीन वचया म्हणून फाल्यां. तर बेगीन मातशें न्हिदताय. ओके जेवन. चलाय आजचो व्लॉग न्ही हांव हिंगाच एंड कोत्ता. आनी आजचो म्हाजो धाकटोसो व्लॉग लायक जाला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब कराय. आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओ. टील देन टेक केअर अँड बाय.